सुद्धा हांव देवान आयिल्लो म्हूण शापो शिवाय कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना. तर कोण सर्गा सोडून गेला? कोण सर्गा सोडून गेला? सोडून गेल्लो फाटीं आयलाय. देखूनच आमी म्हणटा बावडतो सोगूट आमी पोरगो टुया म्हणटा आनी कितें म्हणटा? जेजू मेलो, जेजू जेवण जाला, जेजू नव्यान येतलो, जेजू नव्यान येतलो, जेजू नव्यान येत. आतां हो बावडतो सोगूट तुमच्या मतीन कसया नाजाल्यार म्हजी शिकवण जाल्ल्या उपरांत वो कितें म्हणटा म्हणून कात तुमी. ओ तुजो म्हजो मात्रणी कोण सगळीं उसारतात तांचो भावार्थ वय मू. जेजू मेला वय गी न्ही, जिवान जाला वय गी न्ही, सर्गा सोडून गेला वय गी न्ही, परत येतलो वय मू, आयला गी येतलो. देखून आज भाव भयणीनो सबार जाण एक कोर्टांत आसात. कुटुंबाचो तुजो एक कोट उरताय. हाजे पयलें शिकून दिल्या जेजू आयला तो वेगळो आसा राडूंक म्हणून. आनी ताजे थंय चयल्या हर एक कितें फांटो कातरून उडयतले म्हणून. आज भाव भयण तुमी भागी कोणा कोणाचें आयकून कालच्या शिकवणेंत हांवें सांगलें कुर्डे ते कुर्ड्यांक वाट व्हरचे. कुर्डे कुर्डो कुर्ड्याक वाट व्हरी जाल्यार कितें जाता? मात्रणी हांगा येतल्या थोड्या भावांनी भयण्यांनी म्हाका आनी एक व्हिडिओ फॉरवर्ड केला. अमेरिकांत काल अजाप जाला हांकां. तेमिसाच्या बलिदाना वेळार धो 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 येवन आलतारीर उबो जाला. धोत्तू आलतारीर उबो जाला म्हणून खुशी. आनी इशीन तिशीन इशीन वता. मागीर एक पटी देंवता सडटा. आनी ह्या सगळ्या संवसारांत तो व्हिडिओ फास्ट फॉरवर्ड मस्त जाला. भाव भयणीनो आनी आज लोक कितें चिंता आज तुमकां कळटलें समजतलें. तशें आनी एक व्हिडिओ तो ह्या रेती दिता आनी थंय भायल्या गांवांत युकेंत आसा. ताजो एक व्हिडिओ म्हाका फॉरवर्ड केला. हुंडो वयर उखलतना तेजो मातसो हुंडो ताजे उपरांत कॉन्सेक्रेट जाल्ल्या उपरांत तो जाता जेजू. वायन वयर उखलतना तो तेजो पर्यंत वायन सकल्या देंवयल्या उपरांत जाता जेजूचें रगत म्हणून. खंय सरी पवित्र पुस्तकांत बरोवन घालूंक ना. हें तुमी करा म्हज्या उगडासा. जितले पटी तुमी करतात कितें तुमी उगडासा करतात? वाचती वळ कोरिंथांना पयलें पत्र बसवर 11 आनी वळ 20 आनी 6. म्हणजे मरण तुमी उगडासा करतात, म्हणजे वरयल्लें रगत तुमी उगडासा करतात, म्हजो सॅक्रिफायस तुमी उगडासा करतात, म्हणजे बलिदान तुमी उगडासा करतात. एक कित्याक जितले पावटी तुमी हो उंडो खातात, जितले पावटी हो उंडो खातात आनी काल्स पियेतात, ही काल्स तुमी पियेतात, तितले पावटी सोम्याचे मरण तो येसर तुमी परगट करतल्या. परगट करता आमी ते उडास. ताज्या पयलें कितें म्हणालो तो 23 तावन वास. जे कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. म्हणजे सोम्या जेजून तो पारादीन जालो ते राती उंडो घेतलो तेव्हा करगा दिवन तो मोडलो आनी म्हळें ही म्हजी कूड तुमचे पासोत दिवची, ही म्हज्या उगडासाक करा. हें तुमी म्हज्या सोम्यान सांगलां. मिसाचें बलिदान परत परत आमी आचरण करता हांगासर संभ्रमता. कित्याक? ताच्या उगडासाक. ताचें बलिदान कुर्साचें मरण रगत व्हरोन तुका आनी म्हाका आमकां दिल्ली ती सोडवून आमी उडासा काडटा. देखून आज भाव भयणीनो सबार जाण सबार रितीन तुमकां असले व्हिडिओ धाडटना बेश्टेच तुमी देवाच्या उतरांत हांव पयस वचनाकात म्हणचें हांवें. तितलेंच तुमच्या भावार्थांत तुमी फाटीं सरानाका.